नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माई मोगाचो येवकार. आज हांव भेंड्याची आमटी म्हटल्यार भेंड्याची अशी जशें आपण नुस्त्याचें हुमण करतात त्याच प्रकारे फक्त तीच मसालो तोच घेवप, तीच मिरसांग घेवप आनी भेंडे धुवून बरे उबे चिरून मातशें किंचीत अशें मीठ घालप. आतां हें पळय वांटप म्हणजे इल्ली सोय घेवप आनी भितर 2 मिरयाचे कण, मिरसांगो, इल्ली कोथमीर, कांदो, लसणाच्यो बयो आनी इल्लेंशें आलें जाय जाल्यार घालचें, ना जाल्यार घाल्यार जाता. हें वांटप करून घेवप, जशें आपण हुमणाक करता तशेंच वांटप आनी एक बारीक कांदो आनी थोड्यो 2 हरव्यो मिरसांगो फोडणी घालपाची आनी मागीर ही जी उबी चिरलेले भेंडे आसा ते कांद्याच्या बरोबर मातशें तळसून घेवपाचे आनी मागीर हें वांटप मिक्सराचेर लावन घेवपाचें. तर हांव पयलीं हे भेंडे आसा ते चिरून घेतां आनी कांदोय चिरून तुमकां मागीर कशी भेंड्याची आमटी करता म्हणजे हुमणाच सारकी हें तुमकां हांव दाखयतां. तेल घातिल्लें आसा. आतां हो कांदो आनी हरव्यो 2 मिरसांगो चिरून घेतल्या त्यो. तर हो कांदो आसा न्ही हो फोडणी घालून घेवपाचो आनी मातसो असो तळसून घेवपाचो. हो मातसो कांदो असो तांबडो जावनी, मातसो पिवळसर मातसो लालसो जावंक जाय. आनी मागीर ते भेंडे आसा हे पळय भेंडे ताका कापून हांवें मीठ लावन घेतिल्लें आसा तें तातूंत घालूंक जाय. आतां हे भेंडे चिरून मीठ लावन घेतिल्ले आसा ते तातूंत घालपाचे आनी हळुवार अशें दळून घेवपाचें. तशें हळुवार दळून घेवपाचें. मातशें रावून मागीर वाटिल्लें वांटप आसा मिरसांगेचें तें घालपाचें. हे पळय अशें परतून घेतलें. आतां हें वांटप केल्लें आसा तें तातूंत घालपाचें. हें वांटपाक इल्लेंशें उदक घालून घेता. इल्लें उदक घालून घेता. चडय पातळ करूंक जायना आनी मातशें उदक घालता. हें पळय हें अशें उदक घालता आनी हे भेंडे मातशे शिजूनी ताजेर वेळी झाकण घालून मातशें दवरूंक जाय. तर हे भेंडे शिजूनी. अशी भेंड्याची आमटी हें जाल्यार शिजता. भेंडे आतां मीठ घालपाचें. मीठ घालून हें अशें दवरून घेवपाचें आनी मातशें हें जावनी शिजूनी. शिजल्यार तें अर्दें जालें शिजून आनी मातशें शिजूनी मागीर आमटी सकयल उतरता. आतां ही भेंड्याची आमटी मातशें वेळ शिजूंक जाय. ही शिता बरोबर भाकरी बरोबर बरी लागता. अशें नुस्त्याचें हुमण करता न्ही त्याच प्रकारे तें वांटप घालपाचें आनी कांयच ना. तुमकां जाय जाल्यार मिरी कण घाल्यार जाता, थोडी मिरी कण घालिना. पण कोथमीर, थोडी मिरी, मिरसांगो अख्ख्यो नाल्यार मिरसांगेचो पावडर घाल्यार जाता आनी हळदीचो पावडर आनी तुमकां आमटाण जाय जाल्यार इल्लीशी आमटाण घालूंक जाय. नाजाल्यार थोडी लोक भिंडाची सोलां घालता. तर आमटाण घातल्यार हे आमटीक बरी चव येता.